सुरवातीक सगळीं उबी रावया. गायन घेवया A16 पेज 8. Paular Paul, marun waktu soluya, Eva doshonge un Jerusalem. Paular Paul, marun waktu soluya, Eva doshonge un Jerusalem. Jerusalem Deva vostice, Akatami toi melum was pace. Jerusalem Deva vostice, Akatami toi melum was pace. Paular Paul, marun waktu soluya, Deva doshonge un Jerusalem. Paular Paul, marun waktu soluya, Deva doshonge un Jerusalem. सगळ्यांक तुमकां देव बरो दीस दिवं. तुका जेजू करपा दिवं. आयचे मीस बेटोयला इजिदोर आल्मेदा ह्या बाबाक सोंपल्यार एक वरस भरता. देवान ताची काकलूत करून सर्गींच्या राज्यान ताका घेवंक ह्या मिसान ताचे पसत मागता. त्याच बरोबर बेला आनी फ्रांसीस लुईस डिसूजा ह्या बाबांबणीच्या ओतम्या पसत हे मीस पेटयला. तांकांय आमी सासणाचें सूख फावो जाल्या पुरो म्हूण आमी मागता. आयज वाडदीस समरमता वनिता लॉपीस आमचे देव संदेशकान आनी आयडा फेर्नांदीस केरेत भशेन ह्या भयणाचेर देवाचो आशिर्वाद ह्या मिसांत आमी मागता. दुसरीं भाव भयणां आपलो वाडदीस वो काजाराचो दीस मनयतात. तांचे सगल्यांचेर देवाचो आशिर्वाद मागता. उदेक करून पिडेंत आसलेल्या सगल्यांक आमी उगडास करून मागता. कोरोना व्हायरस हे पिडेक लागून कश्टावतल्या भावा भयणांक बेगीनच इलाज मेळोवंक आनी पेकोवणी फावो जावंक ह्या मिसांत आमी मागता. आमच्या जोण्याकल्याची मागणी ह्या मिसा बलिदानांतल्यान आमी बापाक उबारुया. बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नवी आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सव्य आसूं. तुमचे सव्य आसूं. हे पवित्र रितीन फावो ते परी वांटो घेवचे खातीर आमची पातकां ओळखून घेवया. हांव पातकी सोर पदवेदार देवाक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजो गुन्यांव उच्चारून सांगता. मनान चिंतून तोंडान उच्चारून वायट आदारून बरें सोडून हांवें जायती पातकां केल्यान. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो व्हड अपराध. ह्या पासत बागेवन सदांच सांकवार मारीक सगळ्या देवदेतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनोती करात म्हूण प्रार्थून मागता. सोर पदवेदार देव आमची काकूत करो आनी आमची पातकां बोगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावोवंक. आमेन. सोम्या काकूत कोर. सोम्या काकलूत कोर. क्रिस्ता काकलूत कोर. क्रिस्ता काकलूत कोर. सोम्या काकूत कोर. सोम्या काकलूत कोर. प्रार्थुया. देवा आमच्या मोगाळ बापा, तुज्या देण्यान आमकां सोडवण मेळटा आनी आमी तुजी आपणायलोली भुरगीं जावंक पावता. तर आमचेर तुज्या मोगाच्या भुरग्यांचेर तुजी दयाळ दीस घाल. जेजूचेर आमी बाबा दवरता देखून खोरी स्वतंत्रताय आनी सासणाच्या जिविताचें दायज आमकां फावो कर म्हूण मागता. आमच्या सोम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेता आनी राजवट चलयता सासणाच्या सासणांक. आमेन.
भाग्यवन पावलून कोरीतकारांक बरयल्ले पयले चिटी वेले वाचप. भावा भयणीनो, संवसारी जानवाय गोरवान फुलयता, मोग बांदून हाडटा. आपूण कितेंय जाणा म्हूण सोजमता तो फावो ते परी ते वळखना. पूण देवाचो मोग करता त्या मनशाक देव बरो वळखता. देखून आतां कुड्ड्या देवांक भेटयलोल्या खाणा विशीं उलोवन कुड्डो देव म्हणलोलो संवसारांत नाच आनी एका भायर आनीक देव ना म्हूण आमी जाणव. कित्याक जोरी जावन स्वर्गी जावन संवसारी देव म्हणलोले आसात आनी खरेंच तसले देव आनी दोनी जायते आसात. तोरी आमकां एकूच देव आसा, बाप तो. ताचे थावन सगळे येता आनी आमी ताचे खातीर आसाव. आनी एकलो सोमी आसा, जेजू क्रिस्त. हाचे वरवीं सगळे येता आनी ताचेच खातीर आमी आसाव. पूण ही ओळख सगल्यांक ना. थोड्यांक असल्या कुड्ड्या देवांची इतली संवय जाल्या की आयज लेकून भेटयलोले खाण खरेंच ते एका कुड्ड्या देवाक भेटयलोले जाल्ले परी ते खातात आनी अशें तांचें अंतस्कोण ओसोक देखून मेळ्ळें जाता. आनी जाचे खातीर क्रिस्त मेलो त्या तुज्या ओसोक भावाचो तुजे जाणवायेक लागून इबाड जातलो. हे परी भावा भयणीचेर आड पातक करून आनी ताचे ओसोक अंतस्कोणांक दोखो दिवन क्रिस्ताचेर आड तुमी पातक करतात. म्हणटूच जेवणाक लागून म्हजो भाव पातक करूंक पावता जाल्यार ह्या फुडें म्हज्या भावाक खोटी देख जावंक आनी केन्नाच हांव मांस खावचो ना. देवाचें उतर हे. देवाचे वडपकार. जबाब. सासणाच्या जिविताच्या मार्गार म्हजी पावलां घाल. सगळीं म्हणुया. सासणाच्या जिविताच्या मार्गार म्हजी पावलां घाल. सर्वेस्परा, तुवें म्हजो थाव घेतलाय. तूं म्हाका वळखताय. हांव केन्ना बसता आनी केन्ना उठ्ठा तें तूं जाणाय. म्हज्या मनांतलीं चिंतनां पयस थावन तुका थावी. हांव चलता की आड पडटा तें तूं पळयताय. सगल्यो म्हज्यो करण्यो तुज्या मुखार उक्त्यो. जबाब. सासणाच्या जिविताच्या मार्गार म्हजी पावलां घाल. सांद्यान सांदो म्हजी कूड तुवें घोडलाय. म्हज्या आवयच्या कुसव्यांत तुवें म्हाका विणलाय. म्हजें सैम म्हणल्यार एक अजाप. सगलीं तुजी कर्तुत्वां अजापाची. तांचे खातीर तुका हांव दिनवासता. जबाब. सासणाच्या जिविताच्या मार्गार म्हजी पावलां घाल. देवा, म्हजी चवकशी कर आनी म्हजें अंतस्कोण तपासून काड. म्हजी परिक्षा कर आनी म्हजी चिंतनां ओळखून घे. वांकड्या मार्गान हांव चलना म्हूण पळय आनी सासणाच्या जिविताच्या मार्गार म्हजी पावलां घाल. जबाब. सासणाच्या जिविताच्या मार्गार म्हजी पावलां घाल. उद्गार. Sorvesporak, soy, soy. Sorvesporak, soy, soy. Sorvesporak, soy, soy. Sorvesporak, soy, soy. आमी एकामेकाचो मोग केलो जाल्यार देव आमचे सवे जियेता आनी ताचो मोग आमचे सवे संपूर्णायेक पावता. Sorvesporak, soy, soy. Sorvesporak, soy, soy. Sorvesporak, soy, soy. Sorvesporak, soy, soy. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. लुका प्रमाणे जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान. महिमा तुका सोम्या. जेजून आपल्या शिसांक म्हणलें, तुमकां म्हाका कान दितोल्यांक सांगता, तुमच्या दुस्मनाचो मोग करात. तुमकां जळटात तांकां बरें करात. तुमचे शिराप घालतात तांकां आशिर्वाद दियात. तुमकां वायट करतात तांचे पासत मागात. कोण तुका एका पोळ्यार मारीत जाल्यार दुसरोय पोलो ताका दाखय. तुजो जुबो काडून घे, ताका घोस्तूय व्हरूंक आडाय नाका.
तुजे लागीं मागी ताका दी आनी तुजी वस्त काडून वेल्या ताचे कडची ती परत मागूं नाका. यारांनी तुमचे सोरी केलोले तुमकां जाय तशें तुमी तांचे सोरी करात. तुमचो मोग करतल्यांचोच तुमी मोग करशात जाल्यार तातूंत तुमचें पुण्य कसलें. तर पातकी लेगून आपणाचो मोग करतल्यांचो मोग करता आनी तांकां बरें करतल्यांकूच तुमी बरें करशात जाल्यार तातूंत तुमचें पुण्य कसलें. पातकी पर्यंत तशेंच करता. जांचे लागीं परत घेतल्यात म्हूण तुमी रावतात तांकांच तुमी कितें उश्णें दितात जाल्यार तातूंत तुमचें पुण्य कसलें. दिलां तितल्याय परत घेवच्या मनान पातक्यांक उश्णें दितात. पूण तुमी तुमच्या दुस्मनाचो मोग करात, तांकां बरें करात आनी परत घेवचे आशा धरिनासतना हेरांक उश्णें दियात. तेन्ना तुमकां व्हडली मजुरी मेळटली आनी परमेश्वराचीं भुरगीं तुमी जातल्यात. तर अनउपकार्या आनी वायटव्यां सोरी तो कोणवाळो. तुमचो बाप दोयाळ तशी तुमी दोयाळ जायात. कोणाचीच नीत करिनाकात आनी तुमची देव नीत करचो ना. कोणाकूच गुन्यांवकार करिनाकात आनी तुमकांय देव गुन्यांवकार करचो ना. दुसऱ्यांक बोगसात आनी देवूय तुमकां बोगशितलो. दियात आनी तुमकांय मेळटलें. बरें चिकार दामून चेपून हालोवन आनी हो तसो सुयेन भरलेलें माप तुमचे उंटयेन पडटलें. कित्याक ज्या मापान तुमी दुसऱ्याक दितात त्याच मापान तुमकांय मेळटलें. जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान हे वखाणी तुका क्रिस्ता. बाबडीनो, आमचें कसलेंय फंक्शन जाल्या उपरांत आमकां गिफ्ट पडटा, जायते गिफ्ट. आनी मागीर आमी एक बूक घेवन बसता. कोणान आमकां 10 रुपया दिले, 100 रुपया दिले, कोणान बरें गिफ्ट काडल्यार तें सारकें बरोवन दवरतात थोडीं जाणां. आनी मागीर तांचें फंक्शन आयल्या उपरांत तो बूक घोडेक थोडीं जाणां उकडटा. पळयता ताणें तर म्हाका 1000 दिला काजाराक, हांवूय ताका 1000 दितोली. ताणें म्हाका अमको बरो आयटम हाडून दिला घराचो, हांवूय ताका हाडून दितलें. बाबडीनो, आयज आमचें क्रिस्तांवपण धर्म असलो जाला. तूं म्हाका बक्षिता, हांव तुका बक्षिता. तूं म्हाका बक्षिना, हांव तुका बक्षिना. तूं म्हजो दुस्मान, हांव तुका केन्नाच आपयना घरान. हांव तुजे लागीं उलोवपाक लेगून तोंड लेगून पळोवपाक ना. जरी तो तुवें म्हाका इस्मायल दिली, हांवूय तुका परत दिता. जरी तो तुवें म्हाका वळखिलो, हांव तुका वळखिता. इतलीं वर्सां आमी क्रिस्तांवां जावन we become very selective Christians in all our dealings. बावबडीनो, असलें धोरण जेजू क्रिस्त आमकां दाखयना. असलो धर्म जेजू घडोवंक ह्या संवसारांत येवंक ना. आमकां सगल्यांक वेंगोवंक आयला. आमकां अदीक करून आमचेर जळटा तांकां, आमचे शिराप घालता तांकां, आमचें वायट उलयता तांकां जेजू वेंगोवंक आयला. आनी जेजून हें आपल्या जिवितान दाखयलां. जेजू केन्नाच सिलेक्टीव जावंक ना. अमक्याच लोकां पासत आपूण वावर करतलो हें केन्नाच चिंतूंक ना. देखून जेजून आमकां ही वाट दाखयला, आमी क्रिस्तांवां कशीं जिवया. दुबाबरेत आमी कोणाचें गिफ्ट दिवंक जाय तें दिवंक सोदतात, अमकेंच बरोवन ताचेर कांय ना दवरलेलें. पूण म्हाजो मोग करता म्हूण हांव ताचो मोग करतलो. म्हाका कितें बरें दिता म्हूण हांव ताका परत दितलो, हाचेर नियाळ करुया आनी हाचेर आमचें लक्ष घालुया. कित्याक हांव असो जाता? केन्नाय कित्याक हांव दुस्माना सोबे इतलो चामटो इमटो हांव कित्याक जाता?
कित्याक ताणें म्हाका वायट केलां म्हणून हांवूय ताका दोबरात वायट करतलो वा हांव ताचे पासत मागतलो. देवा लागीं मागतलो आमची इश्टागत आमचो संबंद जो तुटला, जो आमचे सवें ना, आमचें नातें इतलें बरें आसल्या आदीं तें आतां ना. घोडयेक आमचे भाव भयणां तीं जायत, घोडयेक आमची गोड इश्टां इश्टिणी तीं जायत. आमचे मदें संबंद आसलो तो ना. हांव कशे भाशेन वावर करतलो, ह्या म्हज्या भावाक हे म्हजे भयणीक परतून म्हज्या संबंदान जिवंक हांव कसो वावुरतलो, हाचेर आमचें दान मन घालुया. आयज पयल्या वाचपांत आमकां भाग्योन पावलो म्हणटा आमकां देवान खूब दिलां आनी अदीक करून देवाची पदवी आमकां फावो जाल्या. हेच पदवेन देवाच्या मोगाच्या रिणांत आमी आसूंक जाय. जरी तो देवान आमकां इतलो मोग दिला, आमी तो दुसऱ्यांक हो मोग दिवंक जाय. देवान आमकां जानवाय दिल्या इतली, आमकां कितें बरें आनी कितें वायटें विचून काडूंक बरें तें करूंक फुडें सरात. भाव भयणीनो, जे देव आमकां दिता, जेजू आमकां दिता, भाग्योन पावलो म्हणटा केन्नाच हिशोब धरिना. आमकां खूब दिता पूण आमच्या शेजाऱ्यां सोबें, दुस्मानां सोबें, आमच्या सांगात्या सोबें आमची वागणूक दुसरी जाता. बरी वागणूक करुया, क्रिस्तांव कशीं जिवया आनी देवाचो मोग शिपडावंक आमी वावरुया. भेटोने वेळार आमी गायन घेवया C4 पेज 29. आमची पातकां धुवून काडून निर्मल काळजां तुका वगूंक देवा आनी मनशा मोदें सोदान करूंक शांती करूंक आसा जेजू तुवें दिलो भुरगो तुजो. आसा जेजू तुवें दिलो भुरगो तुजो. म्हज्या बाबा भयणीनो, हे म्हजें आनी तुमचें बलिदान सोर पदवेदार देवा बापाक मानता तसलें जावं म्हण मागात. हे तुमच्या हातांतले बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेक आमच्या आनी आखे पवित्र सभेच्या दवाक सर्वेस्पर मानून घेवं. देवा आमच्या बापा, तूं खरी भक्तीची आनी शांतीची झर. तुजे मोहिमेक फावो तो मान आमी दिसो कर आनी ह्या पवित्र गुटान वांटो घेवन एका मनाची आनी एका काळजाची आमी जावंक निर्मी. हें आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नवी. आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सव्य आसूं. तुमचे सवे आसूं. आमची काळजां उबारुया. आमी ती सर्वेस्परा थंय उबारता. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिन वाचुया. वय अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सोर पदवेदारांनी सासणाच्या देवा, सोर कड्यांनी सोरताय जेजू क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं आमी तुका दिन वाचूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. मोगान आमी ताचें मरण संभरमता. जिव्या बावार्थान ताचें पुनर्जिवणपण परगट्टा. तीर बरवाशान ताचें मोहिमेवन तेण्याक कोंत्रेकता. देखून आतां देवदूतांनी भक्तां संगाती निरंतरी आमी तुजी स्तुती गायता. पवित्र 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 दोलबराचो सर्वेस्पर तूं. स्वर्ग आनी संवसार भरला तुज्या वैभवान. उंचोर्गी तुका सोय सोय. सर्वेस्पराचे नावी येता ताका सोय. उंचोर्गी तुका सोय सोय. बापा, खरोच तूं पवित्र. तूं सगल्या पवित्रपणाची झोर. तुज्या पवित्र आत्म्यांक धाडून ही देणी पवित्र कोर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपलेच कुशेन कोश्ट मरण सोसूंक वेचे आदी ताणें उंडो घेतलो.
तुका दिनवासून तो मोडलो तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हणलें